तुम्ही पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास लायव्ह. सध्या हांव आसा पर्वरी खापरेश्वर देवळा कडेन आनी तुमकां हांव पयलीं खापरेश्वर देवूळ दाखयता कशें आसा तें प्रेजेंटली. आतां जी मुर्ती आसा आतां आमी खापरेश्वर देवळाच्या मुर्ती कडेन आयलेले आसा आनी कितें सांगपाचें दिसता तुमकां? म्हाका जाल्यार दिसता कितें ते परतून आतां हात घालतले कशें दिसता. पोलिसांची थंय आहा यंत्रणा सगळी आनी फक्त एक मशीन दुसरें व्हेलें ते दुसरें हाडला. सगळे जशाक तशें आसून हांव लोकांक रिक्वेस्ट करता परतून येवपाचें तेंच्यांनी वडा कडेन. म्हाका जाल्यार कितें बरें लागना हांगा. हांव पळय चार्जर बीन घेवन येयला हांगा न्हिदपाक आतां. फक्त लोकांचो सपोर्ट जाय म्हाका आतां. अजून पुलीस यंत्रणा बीन वचोंक ना आनी आयकपाक येयला की खंय तरी स्टे मेळ्ळी म्हणून. तर ती स्टेचेर न्हू म्हाका ती कितल्या दिसाची आसूं म्हणल्यार तेचेर म्हाका विश्वास ना. ते स्टेचेर केन्ना कितें जाय तें सांगूंक नजो. कित्याक आमकां सीएमान काल सांगलेलें आयज काडिना म्हणून जाल्यार आयज सकाळ फुडें कशें पावलो सीएम तो मेन क्वेश्चन आसा. आयज सीएमान तेंकां लोकांक धाडलें. हांव सीएम म्हणटा म्हणजे कितें आमी सीएमा कडेन उलयल्ली म्हणून कळ्ळें तुमकां. आनी कांयच ना. लोकांक हांव परतून हात जोडून हे करता रिक्वेस्ट करता तुमी येवपाचें म्हणून. म्हाका कितें बरें लागना राजकारण हे पुलीस आहा तांकां दाखय पुलीस कितें आहा ते भशेन. बाबा तुमी सकाळच्यान आसा हांगा. कितें सांगपाचें दिसता तुमकां? तुमकां कितें दिसता हे राजकारण कितें म्हणून हें चलता हांगा पर्वरी मान? हे राजकारणच रे. आतां देवाक तेज्याच घरच्यान तेकाच काडून भायर उडयतात. हे कसलो न्याय? आतां इतले लोक हांगा टायमपास करपाक येयले तांकां घरदार भुरगीं बाळाना. अरे मोडटात तुमी आनी मागीर म्हणटा स्टे मेळ्ळें जाल्यार मोडल्या कित्याक तर? देवाची दशा पळयात रे कितें केलात ती. आनी सकाळीं कोण तो ब्राह्मण येयला आनी ते उत्तर पुजा केला ते ताका कितें फकाणां दिसतात ती. हांव जर सांगूंक सोदतां की हे सगळे पॉलिटिक्स कितें चलता हांव नको. पण ह्या देवाचे तेमी हात घालून खूब मोठी चूक केला. खूब मोठी चूक केला. कळ्ळें न्हू. हे तांकां हांव तुका देवाच्या फुडल्यान सांगूंक म्हणटा हे जे तेज्या भक्तांक कोणी आडयला पळय तेंचें बरें जावचें ना. इतलेंच सांगूंक सोदता. हांव जाल्यार आयज सगळे हिंदूंक न्हू उलो मारता तुमी येवचें म्हणून. येवचें तुमी. आयज पळयात कितें जाल्लें आसा देवाचें. स्टे कशी कितें घेतली तशी हांव नको. पूण हांव समाधी जाले बाबा स्टे घेतली म्हणून जाल्यार आतां हेंचे जे कोण म्हाका दिसता ती स्टे फक्त नाटक कशें दिसता म्हाका. लोकांनी येवपाचें जे आमचे एक्टिविस्ट भाव घरा गेले न्हू तेंच्यांनी आसा तशे हात पाय धुवन घरा वचून भायर सरचे. इतलेंच म्हाका हांव तेंच्या कडेन मातशें ग्रुपार घाला ते. आतां तुमकां आमी लायव्ह दाखयता जे प्रकरण पर्वरी खापरेश्वर देवस्थानान घडलेलें आसा आनी जी मुर्ती काडपा खातीर खुबशे प्रयत्न केलेले आसा. आतां ही देवाची मुर्ती आनी तुमकां पळोवपाक मेळटा हे पळया हांगासर तेंच्यांनी आपली मशिनरी बीन लायलेली आसा आनी ह्या मशिनरीन गणीत जावंक काडपाचें अजून जावंक ना तेंचे. आनी तरी सुद्दां तेंच्यांनी खंय दुसरी मशिनरी हाडल्या अशें सुद्दां आयकपाक येता. आनी हे पळया हांगासरूच फोडलेली आसा मुर्ती पांया कडेन. सर तुमकां कितें दिसता कितें चलता हांगा प्रकरण पर्वरी मान? देव राखणदारूच पळोवन घेतलो सगळें. बरें थँक्यू. आतां ज्या पद्दतीन इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आमकां हे पळया हांगासर गोवा पुलिसूय आसा. हे सगळे गोवा पुलीस आसा. एक बस भरून दवरलेली आसा हांगा आनी आमी तुमकां फुडें दुसरें दाखयता. आतां जे वॉर्ड आसा हे वॉर्डाची हालत पळयात कितें केलेली आसा ती. जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा आनी एथॉरिटीन हे सगळें काम केलेलें आसा. तुमी पर्वरीमचे यूथ कितें सांगपाचें दिसता तुमकां? हे प्रकरण कितें म्हणून कितें मागपाचें दिसता?
काय आता ना, देव सगळ्यांनी- खापरेश्वराचेर एक संकट येयलेलें आसा, हा. तर ते संकट कशें टळटले, कितें दिसता तुमकां? हय देवूय आमकां पावलेलो आहा म्हणून आमी आतां देवाक पावपाक जाय सद्याक सगळ्यांनी हांगा एकठांय जावचें आनी मातशें येवचें पळोवपाक. ओके. आतां सद्याक स्टे ऑर्डर हाडलेली आहा म्हणून काम बंद जाल्लें आहा सद्याक. आनी प्रेझेंटली हांगा पुलिसांचो फोर्स अजून वचोंक ना, तशेंच त्या वाटेन ते लेबरूय वचोंक ना, कितें दिसता, कितें चलपाचें दिसता रातच्या आदेसाक हांगा? आसत कांय सांगूंक शकना न्हू वयरसून कितें येता आनी तुमी आतां पर्वरचे यूथ, कितें आनीक कितें तुमकां आमच्या MLA कितें सांगपाचें दिसता, पर्वरच्या MLA? काय ना मातसो येवन हांगा लोकांची आमची हेल्प करची जाता. बरें, थँक्यू. सर, तुमी आतां पर्वरीम आयिल्ले आसा खापरेश्वर देवस्थानान, आनी तुमी पळयलां आसतलें सगळें प्रकरण कितें चलता तें, कितें सांगपाचें दिसता? आमी वर्साक एकदां दोनदां तरी हांगा येतालेच काय वळपाक, आनी आमीच न्हू खुबशे लोक हांगा येतालेच. आम्ही खंयचीय पुजा करूं, थंय प्रसाद घेवन वचो. तुमचो देव कोण, राखणदार कोण, थंय तुमचे आतां हेजो प्रसाद घेतलेलो फाटल्या दिसांनी कितें ताका थंय सांगलेलें कितें तुमचो राखणदार कोण आसा थंय तुमी ताका केळी दवरा. म्हणजे आमी ताका 1.5 म्हयन्या पयलीं आमी दुसऱ्या दिसाक हाडून केळी दवरली. ते आमकां पयलींच आमी हांगा दवरून गेली म्हणून बरें जालें. आतां खंय कितें आसूं, आमची एक पुजा आसूं घरान, चवथीक पुजा आसूं, थंय देवा कडेन आमी जर सत्यनारायणाची पुजा केली जाल्यार ती कितें सांगता, तुमचे खंय कुळदेव आसा थंय तुमच्या आवयच्या कुळदेवाक, मागीर बापा घोवाच्या वटेन कुळदेवाक थंय तुमी दवरा म्हणटा. आनी दोन आसता ते एक जागे आमचे जे आमी रावता थंयची जी देवी आसता त्या स्थानार नाल्ल दवरपाचो आसता, आनी एक आसता तो राखणदाराक. आतां ते आमी दवरपाचे खंय? आतां आयकपाक गेला की राखणदाराची मूर्ती खंय दुसऱ्या जाग्यार शिफ्ट करता, हय. तर थंयसर दुसरो राखणदार बसलेलो आसतलो. आतां ह्या राखणदाराची मूर्ती या जाल्यार म्हाजे मनान अशें म्हाका आसा की हो हांगाचो आलचोच ना, कळ्ळें न्ही. अशें म्हाजी म्हणजे म्हाका मनांतल्यान इच्छा आसा की तो हांगाचो आलचोच न्ही, कित्याक आमचो ह्या जाग्याचो आमचो राखणदार खंय मागीर आमकां. आतां प्रेझेंटली हे वड वृक्ष कापून कापून तेंच्यांनी हे केलेले आहा, कितें सांगपाचें दिसता वड वृक्षा बद्दल? आतां आयज टेम्परेचर कितको आसा, आयज दनपारचो आशिल्लो नियरली 36 गेल्लो. आतां तेंच्यांनी विचार करपाचो, कित्याक तेंची भुरगीं व्हडलीं जातलीं न्ही फाल्यां सकाळीं. सो टेम्परेचरा प्रमाणे तेंच्यांनी विचार करपाचो न्ही. आमी ह्या वडाक आमी प्रत्येक वर्सा हांगा लग्न जाल्ले पासून आमी हांगा वडाक घेवन हांगा वडाची पुनव करता. इतको पावस आसतालो, भरभरून पावस आसतालो, ते इतक्या पावसान सामकी आमी सगळीं बायलां सगळे सबन वडाक आमी पुजा करतालीं पावसान भिजोन. पण आमी पावसान भिजनाशिल्लीं कित्याक तेजी फांद्यो खंय पावल्या ती पळयात. कितें रस्तो हांगा तेंकलेलो, रस्तो मातसो हायवे वाडयलो, तो रस्तो सुद्दां हांगा तेंकतालो, तरी सुद्दां एक बायलेक केन्ना कोणाक कितें हार्म जावंक ना, केन्नाच काय जावंक ना. मागीर तेजो विचार करपाचो लोकांनी, आनी काय ना. आनी हेजेर कितें सांगूंक शकता? ओके. सर, तुमी आतां गाडी बीन चलयता, प्रेझेंटली हो रोड जो आसा हो सर्वीस रोड म्हणून करता ते, आनी म्हणून खंय हे सगळे वड काडटा, तर हेजेर कितें सांगपाचें दिसता? हांगाच्यान एक एक्सटेंशन बीन कितें जावंक शकता अशें बीन? तेंच्यांनी कितें पयलें म्हणजे सारको प्रसाद बी घेवन सारकें कितें करूं शकता ते पयलीं विचार करता. डायरेक्ट आमी घालूंक जायना न्हू देवाक. ओके. तुमचो कितें मेसेज बीन आहा मॅडम राखणदारा बद्दल? वड दवरपाचो, देव दवरपाचो, इतकेंच. आतां आयज सगळें प्रकरण घडलें पर्वरीमान, आजून पुलीस फोर्स वचोंक ना, हांगा रावल्या, तशेंच तेंच्यांनी आनीक मशिनरी हाडल्या म्हणटा. तुमकां कितें दिसता, कितें चलता? ते आमी कितें सांगूं शकता? कांयच सांगूं शकना न्ही. तेंच्या मनान कितें आनी आमी कांय सांगूंक शकना. देव तांकां देवान बुद्धी दिवची, इतकेंच, आनीक काय ना. ओके, थँक्यू मॅम. सगळें देवा कडेन आसा आनी तेंच्या हातीन आसा. या मॅम, तुमचें नांव कितें? निलिमा नायक. या, थँक्यू. आतां पळया, गोवा पुलीस जी बस आसा ती हांगाच आसा, ती आजून गेलेली ना. तशेंच जे कॉन्ट्रॅक्टर आसले, ब्रीज कॉन्ट्रॅक्टर, ते सुद्दां अशेंच हांगासर आसा, शिफ्टोन रावलेले आसा, पयस जाग्यांचेर रावलेले आसा. हे पळया, हे सगळे हांगासर बसलेले आसा. तुमकां आमी लायव्ह दाखयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. आनी आयकपाक सुद्दां येयला की मशिनरी सुद्दां हाडलेली आसा हेंच्यांनी.
कितें तरी प्रकरण घडोवपाक अशें दिसता. हे सगळे हांगासर रावलेले आसा प्रेझेंटली. तशेंच दुसऱ्या वाटेन आमी पळोवंक गेले तर हे पळया हांगासर गोवा पुलीस सुद्दां आसा. आनी ज्या पद्दतीन पब्लीक म्हणटा की कितें तरी जस्टीस मेळपाक जाय, तशेंच आमी पळयता तेन्ना आमकां हांगा मामलेदाराची सुद्दां गाडी दिसली. आतां तुमकां आमी मामलेदाराची गाडी दाखयता. पळया हो डिस्ट्रिक्ट मामलेदाराची गाडी हांगासर आजून आसा. हो मामलेदार सुद्दां वचोंक ना आजून. प्रकरणां कितें आसा ती आमकां सुद्दां समजना. तुमकां जर कितें कळटा तर तुमी कमेंट सेक्शनान सांगचें आनी जाता तितको हो व्हिडिओ व्हायरल करचो. चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. तुमी पळयता गोवा रिपब्लीक 24 तास. देव बरें करूं. तो कोण पडजी येयला तो तो उलयतलो कॅमेरा. बसो ना पूण हांव ताका उगी रावचें ना. हांव त्या देवा कडेन मागला, रात दीस मागता. ताच्या भुरग्या बाळान तेजे बायलेचे खावपाक पावल्या पुले अशें करोडांनी जोडटा दिसाक. आमी तसलें करूंक आयज 4 बिल्डिंगो बांदून आमी रावतले. आनी पॉलिटिक्सान हांगा लोकांक हात वयर केला. आजून मेरेन बरे भशेन दीस काडलेले आसा. आनी आतां केन्ना कोणाक तेन्ना हांव परवरी येवपाचो म्हाज्या मनान विचार केला. तेन्ना हांव सगळ्यात पयलीं हांव कॉर्पोरेशनाक कार्तिकान म्हाका आदार दिला. परवरी भितर हांवें खूब ह्या वटेन त्या वटेन हे केला. खंय तरी आपणाक कार्तिकान सगळ्यात पयलीं आदार दिला. कार्तिकान सांगला तूं हांगा यो, हांगा बस. आमचो देवस्थान आसा. हांव हांगा बसला. चड दीस जावंक ना, 8च दीस. म्हाका असो एक कळटा की सेकंड वेताळार ब्राह्मणाची गरज आसा. रोखडेच तेणी म्हाका तेचो प्रवेश करचो ह्या गोष्टीचो म्हणजे इतले अशी तत्व दाखयली. भगवंतांनी सगळ्यांक सद्गुरू दिवचे इतलेच सांगलें. बडजी माझं एक क्वेश्चन हांव विचारूंक. आयज काप्रेश्वर देवस्थान हय आनी हे पळया सगळे फोडलेले आसा हांगा. तर हेंच्यांनी जो बडजी हाडलेलो हय तेणी फक्त तांदूळ उडयले तेजेर आनी म्हणपाक लागलो मुर्ती हलया म्हणपाक लागलो. ओके. मागीर तेंच्यांनी राजस्थानी भट हाडले आनी तेंच्यांनी एक होम घातलो. मुर्ती फोडपाक मागीर सकयल्यान चालू केली. कितें दिसता तुमकां आतां राखणदाराक दुसऱ्या जाग्यार शिफ्ट करता ते? पळय सगळ्यात पयली गोश्ट कशें आहा, राखणदार म्हणून जो कोण आसा आमी ताका केन्ना जागा दिवंक ना. सगळ्यात पयली तेची जी जागा आसा तेतून तो रावता आनी पूर्ण सत्व सदैव त्याची जागृती आसतली त्या जागेचेर. पहिली गोष्ट. दुसरी गोष्ट कशी असता, आम्ही मूर्तींची स्थापना म्हणून करता देवस्थानांनी इत्यादी. ताका काही तत्व चढयता. एक शय्यादिवास म्हणून असता आणि जलादिवास म्हणून असता. ह्या सगळ्या त्या मूर्तींचेर प्रक्रिया करून तत्व होम इत्यादी जे कितें आसा ते करून आम्ही त्या देवतांची स्थापन करता. मग सर्वसाधारण आम्ही घरात जे गणेश पूजा इत्यादी केले ते रोखडेच आम्ही एक मंत्रांनी आम्ही विसर्जन करून घेता. पण तसे ह्या देवस्थाना बाबतीत केन्नाच जायना. आणि जो कोण अशा रीतीचा हेतून त्या देवाक घालोवपाक प्रयत्न करता ते अत्यंत गांभीर्य रीतीने तांकां तशी एक अवकृपा त्या देवाची ताका प्राप्त जातले. म्हणून सांगपाचो उद्देश कितें, जे कितें आसा आज गव्हर्मेंटान निर्णय घेतले पण तांच्यांनी हेचेर योग्य मार्गदर्शना घेऊन ते करपाक जाय आसले. जे कितें आसा सर्वसाधारण म्हणजे स्थापित मूर्ती सुद्धा त्यांनी सकाळी जो कोण ब्राह्मण हांगा येयल्लो तो कोण आहा तो आमकां खबर ना. पण त्यांनी अशा रीतीने याची देवाची विटंबना केली. तांदूळ उडयला. आता तुम्ही काढा आणि वरा म्हणून सांगला. ही अत्यंत दुःखद गोष्ट. आणि अशा रीतीने ह्या काही चुकी घडलेल्या असा. याच्याबद्दल देवानेच काहीतरी मार्ग करतो. आता बडजी
आता सरकारान कितें तरी एक नोटिफिकेशन म्हटल्या बाबा आतां हांगासर मुर्ती काडपाचें प्रकरण जावचें ना, पण जेन्ना आमी सरावंडींग पळयता तशें पुलीस तर बस भरून आसा, तशेंच ते कॉन्ट्रॅक्टर सुद्दां थंयच आसा. तुमकां कितें दिसता हे कितें आनीक कितें प्रकरण करपाचें अशें दिसता घडटलें हांगा? कितें आसा ह्या गव्हर्मेंटाच्या बाबतींत हांव कांय उलोवंक शकना, कित्याक आतां कोर्टचे जी मॅटर आसा गव्हर्मेंटाचो विशय, हे जी विशय आहा ते आयचे स्थानीक जे कितें आसा आमचे कार्तिक कुडणेकर ह्या 10 जाणांनी मेळून केल्ले आसा. तर ह्या कोर्टाचे किंवा त्या बाबतींत हांव चड उलोवंक हे करिना. देवा बद्दल कितें आहा जाल्यार तूं विचारूं शकता, हांव तुका जे कितें आहा ते समर्पक उत्तर देवूं शकता. आतां ही जर मुर्ती जबरदस्तीन जर काडली कितें जावंक शकता? ना आतां कितें आसा पळया, जबरदस्तीन काडल्या उपरांत आमचो शास्त्र धर्माने अनेक रितीन सांगलेलेच आसा. आतां सर्वसाधारण आणि सगळ्यात पयलीं म्हणल्यार देवतांचे कोप जातले, देवतांचे कोप जातले आणि त्या कोपाचो परिणाम जे कोण ह्या गोष्टी कारणीभूत जाल्या त्या सगळ्यांक भोगचे पडटा, हे धर्मशास्त्रानेच सांगलेलें आहा. भटजी, काल हांगासर एक यज्ञ घातला, शत्रुनाशक यज्ञ म्हणून, म्हणजे देवस्थान राखपा खातीर घातलेले, वॉर्ड राखपा खातीर घातलेले, पण खंयच्या परिस्थितीन आयज ती सगळी घटना घडली हांगा. तर शत्रुनाशक यज्ञ म्हणजे कितें हे आमकां मातशें कळलें, मातशें बरें जाता आसलें. पण ते कोणी घातलेले? अघोरीन घातलेले, ते साधू बाबा म्हणटा, नागा साधू. आता कितें आसा तशेंच जाता न्ही, जो कोण ह्या देवस्थानाचो आयज उद्ध्वस्त करपा खातीर विचार दवरता, आता त्या लोकांचें मन परिवर्तन जावंक जाय आणि तेंच्यांनी जरा मातशें हेचेर योग्य आणि उत्तम विचार करचे, ह्या गोष्टींसून ते यत्न झाले असतात. भटजी, तुम्ही आयज सकाळी बीन नसले म्हटल्यार रिजन कितें? ना सकाळी म्हटलं कितें आसा, आमी शेवटी ह्या गांवचे फटफड्याची जबाबदारी आमचे कडेन आसा, देवळाची जबाबदारी आसा, लग्न इत्यादी कार्य घेतलेले. पण तरी आसतना हांव म्हाजोच जशे देवस्थानातले सगळे कामां जाल्या, देवूळ बंद केला आणि दिसलें की देवस्थाना कडेन वचून येवया आणि आमचे कोण आहा तांकां म्हणया. सहज हांवें येयला पण काही आमचे मित्रमंडळी दिसले, तांकां वांगडा येयला आणि सौभाग्यवती कार्तिक कुडणेकर आणि त्यांचे कोण कोण मेळ्ळे, म्हाका 2 शब्द त्यांच्या कडेन उलोवंक मेळ्ळे. अशें बरें दिसलें. म्हणलें देवा कडेन मागता की देवस्थान ह्या जाग्यार उरचें. ओके, थँक्यू. धन्यवाद. कितें म्हणटा? 5 तत्व आणि 12 वजना देवाचेर आसता, तेजे कितें काय विचार महत्व तर तूं विचार. कितें म्हणटा? तेजो एक कितें प्रश्न आसा. 5 तत्व आणि 12 वजना, 5 तत्व आणि 12 वजन कितें म्हणटा तो? नाही ते सगळं अर्थ मिनींग कितें म्हणून तेजो? ते कितें कशें आसता, सर्वसाधारण देवस्थान हे कोकणातल्या प्रांतांत जी देवस्थान आसा 12-5 पंचायतन म्हणटा. तशें देवस्थानाची 5 तत्वे आणि देवस्थान म्हणटकच आता विशय कसो आहा की जे आमी मुख्य मूर्ती स्थापन करता, शांतादुर्गा जावं किंवा अन्य देवतत्वांचे इत्यादी, तर तेतून आमी गणदेवता आसता, देवचार अवगत संबंध अशा रितीने. तर तेतून ही जी खापरेश्वर आसा हो सुद्धा त्यातल्या या गणा भितर एक देवता आसा. त्या जी देवतार एक वर्ग आसा तेतून हे महत्वाची गणदेवता खापरेश्वर. ताका लागून हांगा पंचायतनाचो संबंध हांगा येना, फक्त तो एक त्या पंचायतनातलो देवता आसा, जी आता आमची गांवची पंचायतन आसा, गांव पंचायतनातले एक देवता खापरेश्वर आसा. एका आतां शिमा कितकी म्हणून व्हडली आसता अशें परवरी म्हणून? शिमा शिमा म्हणटकच कितें आसा, आता सर्वसाधारण जी परवरी आसा आमचे, त्या परवरीचे संपूर्ण सीम साधारण सकयल आमचे सावडेश्वर थंयसून धरून अशें सावळेच्या माथ्यार आनी ताचे सकयल एक बोडेश्वर आहा, अशें जावन संपूर्ण जे संरक्षण आसा ही सीमा आनी तातूंत ही खापरेश्वर सुद्दां मदले सीमे भितर येता, जसो आमचो वेताळ आहा त्या पद्दतीने. आणि सर्व गणा वांगडा आमचो खापरेश्वर आसा. ओके, थँक्यू. धन्यवाद.